हांव मारिना मोरायस सावंतवाडीन रावपी गांगोस गोळ्यान. आमकां ही शेजारी पळय आहा लॉरेन्स आनी कार्मेला मुखेल एकदमच त्रास करता. आनी आपूण सोत म्हूण सांगून बेश्टेच मिडियाचेर कितें कितें आर्टिकल घालता. हांव तुमकां आतां दाखोवन दितां ती पुअर एल्डरली कपल म्हणटात आपूण. आनी आमच्या फाटल्यान येदे व्हडले शेड घालां कोंबयांचे 40 कोंबयो आनी ते भायर कोंबे इतले आमकां त्रास जाता घाणीन ते आनी ते सांगता धाकटुले म्हूण. तें आर्टिकलूय तुमकां शेअर करता. आनी शेड पळय केदे घालां तें कोत्ता. आनी ते म्हणटा इट इज अ प्रॅक्टीस ट्रेडिशनली ऑफ द गोवन्स. आदी ट्रेडिशनली करपाक गोंयकारां धाकटुले गूड आसताले, 4-5 कोंबयो आसताल्यो. येदे व्हडले शेड 40 कोंबयो कोण पोसताल्यो. आनी ते सांगता घोव आपणाचो सीख म्हूण. अरे सीख जाल्यार दुसऱ्याचेय चिंता, शेजाऱ्याचे. हांव मोजेंच चिंतिना. यू हॅव टू थिंक अबाउट द नेबरहूड. सगळ्यांक त्रास जाता ते कित्याक तुमी कोत्तात? कोंबयांची घाण कोहली ती जाणोवप. 1-2 कोंबयो 40 कोंबयो आनी पेट्स माय पेट्स म्हणटा. पेट्सांचे तूं पयशे कोत्ताय. पेट्स आर कॉल्ड वॉट? डॉग्स, कॅट्स, बर्ड्स आर कॉल्ड पेट्स. When you're making money on them, they are not called your pets. तो पोर्चुगीज पासपोर्ट होल्डर आणि म्हणटा they are hand to mouth to buy a few eggs. 3 decades they have worked in the Gulf. पुरो रे तुका तरी पूण हँड टू माउथ पोर्चुगीज पासपोर्ट होल्डर्स लॉज हा तुका सांगपाक येदो व्हडलो. आनी त्या भायर ही कॅनॉट इवन वेअर दॅट बॅज. ही इज वेअरिंग अ बॅज. आपूण सिनियर सिटीजन ऑफ इंडिया म्हणटा तो. He doesn't even have a right to wear that badge. He's a Portuguese passport holder. सगळे ऑफेन्सार कोत्ता आनी दुसऱ्याचेर घालता बगलांडा. When the health officials have come and done a thorough inspection आनी कितें पळय करूंक जाय ताणी केलां. रिपोर्ट दिला. आतां म्हणटा तें रॉंग. तूं सगळे नाका जाले इलिगली कोत्ताय. हॅव यू गॉट एनी परमिशन्स टू कीप द पोल्ट्री? 150 स्क्वेअर मिटर्स तुवें दोंगर खोडलोय आनी केदी व्हडली 2 शेडां घाली. आनी पंचायत, what is the पंचायत? Permissions were not given. I complained so many times. Have you all taken action against them? No. So trouble the neighborhood and do all the illegalities. That is her thing. Because she's not from here, she's from Karnataka. She doesn't know any rules and regulations of Goa. Harassment kotta amga mudom. आता पोल्ट्रीक ताणें वॉटर कनेक्शन दिला. ओके, लाईट कनेक्शन दिला. वॉटर कनेक्शन दिला कितें करून जाणा मरे? वॉटर कनेक्शन शी हॅज ड्रिल्ड इनटू आ कंपाऊंड वॉल. Why was that necessary? You have your compound wall, no? You have your wall, no? Drill that. तू मुद्दाम केसां करिनाय. I want the health officers and the health department to take necessary actions. I cannot live with this stink. We want a healthy life. आणि आता विकासानी हा तो सांगता बगर कोंबयांचे तो लिडर जावंक सोदता फकत कोंबयांचे आनी डुकरांचे. आनी आतां तो मिडियाचेर घालता कोंबयो. लॉरेन्स आल्बुकेर्केचे कोंबयो. ते हॅरेसमेंट. वॉट हॅरेसमेंट? एक्चुअली आम्ही इन्स्पेक्शन केला, सायट इन्स्पेक्शन 2 फावटी केला. आनी फर्स्ट ताका नोटीस इश्यू केल्लो. त्याच्या उपरांत त्याने नोटीसीक काय करूंक ना म्हणून आमी ताका परत शोकॉज नोटीस 16 जुनाक इश्यू केली. आमी ताका सांगलें की ते न्यूजन्स जाता एज पर द हेल्थ एक्ट आनी ते काडचे म्हणून. 2 दीस आमी टायमींग दिल्लो ताका. पण आतां ऑलमोस्ट 20 दीस जावन गेले पूण तरी आसतना ताणें अजून काडूंक ना. आतां ताका आमी ते अंडर सेक्शन 40 सबसेक्शन 2 हेल्थ एक्टा प्रमाणे ते आमी काडटा आनी आमचे कस्टडीन घेता. फाल्यां आमी काडटले. The voice for Goy.